वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. तर तुमच्या सगळ्यांचं स्वागत आसा. आयज आमी येयला शिरदोना बिचार. तर थंय आमी खुबे काडपाक गेला. तुमकां दाखयता खुबे काय काडटा आनी खूब जाणां येयला. सो आमचो आनी एक प्लॅन आहा की हांगासर आमी सगळे जेवण बी रेडी करून येयला, म्हणजे चिकन आनी शीत. सो हांगा आमी जस्ट बांगडे फ्राय करतली आनी चिकन फ्राय करतली. सो तुमकां दाखयता म्हाज्या फाटल्यान तुमी बी दिसता ती सगळीं जाणां. हो असो सी व्यू आनी हे पळय हांगा मुखार आहा ती सगळीं जाणां, तेंचे कडेन वयता हांव. तुमकां दाखयता. आतां उदक मातसो जस्ट रावंडाक गेलो थंय म्हाका एक दोन खुबे मेळ्ळे, अशें मेळटा खुबे जबरदस्त सारके. एक 4 खुबे मेळ्ळे म्हाका. दाखयता तुमकां. बॉल्सान घातल्या आनी पिशवी मेळना म्हाका. तर अशें खुबे मेळटा हांगासर पावर सारके. पळोवपाक शकता तुमी हांगासर अशी खुबे काडटा. कितलीं जाणां आसा ती पळय. 1 2 3 4 5 6 आनी 2 जाणां भायर बसला. हो आमचो मामा पळय. खुबे काडला. कशें काडप ते सांग मरे. कशे काढले पळय हे खुबे मेळ्ळा. सो प्रत्येक जाणा कडेन आमी तेंच्यांनी कितले खुबे काडला ते पळोवया. सो कशी काडपाक एक ट्रीक सांग मरे. हां आणि अशे वयर काडपाचे आनी काडपाचे ते. हय पळय. म्हणजे पोनाक हात घालपाचो रेवेन सासपवाचे. सासपिल्ल्या तुका हातीक लागला जाल्यार वयर काडपाचो. तशें पळय हेका खुबे कशें काडप गो खुबे. अशें काडप. अशें म्हटल्यार कशें काडप. हात घालप रेवेन सोदाप आनी अशें लावप. अशी ही आसा ट्रीक. सो ही पळया. तुका कितले मेळ्ळे खुबे. 20 भरला. सो आतां आमी जस्ट स्टार्ट केला. हेज्या फुडें आमी जेवपाच्या जेवन आमी बांगडे फ्राय करतले. सो ते आमचो एक मनीस आहा ते सद्या उजो बी करता थंयसर. सो आनी एक कॉमेडी मनीस येवपाक जाय. तो मागीर 2 वरान येतलो. तो तुमकां दाखयता मागीर. अशें तरेन खुबे मेळटा. सगळ्यांनी काडप ते. सो आमच्या प्रितीन काडला. फर्स्ट टायम येयला ते आज खुब्यांक आनी आमी एक्चुली येता आनी हांगा सॉलीड मजा येता. पळोवपाक शकता तुमी. पार्टी करता प्लास्टीक बिस्टीक उडोवचें न्हू. सगळें कितें कितें हाडटा तें आपूण व्हरपाचें. कित्याक सांग बीच एरिया सामकी क्लीन दवरपाक जाय. आमी सगळें प्लास्टीक चड हाडूना. जस्ट स्टीलचें कितें आहा तें हाडला आनी प्लास्टीक आमी घरा व्हरतले. सो तुमी केन्ना नेक्स्ट टायम येयल्या जाल्यार तेंच करचें. हे पळय ते काडटा पळय. काय मेळना दिसता वांगडा. ते उदकान नाचपाक गेला पळय. हेका कितें आतां एक मेळ दाखय गो. कसो काडलो तुवें तो. पीठ कालयता तशें कालोवचें जाल्यार खुबे गावता जाल्यार गावाना. हांगासर जशें अंकीत सांगता अशें जशें पीठ कालयता आमी घरा कडेन अशें तशें रेंव कालोवचें पडटा आनी हातीक लागलो जाल्यार वयर उखलोवपाचो. सो ही मजा आसा पळय ती तुमी केन्ना करची. आमचो वंश सॉलीड खुबे धरतालो पण लास्ट टायम ताका जेली फीश लागले आनी ताका हॉस्पिटलान व्हरचो पडलो. सो हांवें मम्मा ते रेस्ट्रिक्शन घातला. तो उदकान देंवचो ना. सो तो पळय हांगासरूच मजा करता पळय धडेक रावन. माती व्हरता बाटले व्हरता कितें तरी. येतलो काय ना रे उदकान सांग. हां म्हणजे तो भियाता मम्मान झाला उदकान येतात मारतलो म्हणून. आयज मनीषाच्या हातचे चिकन फ्राय खावपाक म्हटल्यार. सो ते आतां मॅरिनेट करता. खूब कितें कितें घातला हेणी. सो लेट्स सी कशें लागता तें. सो पळय मनीषा आयज आमचे बेस्ट कूक आनी हेका आमच्या बाबड्याक आयज उदकान वचोंक मेळना. सो थंय आतां आमी बांगडे आसा आमचे ते मॅरिनेट करतले आनी ते फ्राय करतले. सो व्हिडिओ फूल पळयात. सो नेक्स्ट आतां रिंकू आमचे बांगडे फ्राय करतले. सो चिकन ऑलरेडी ताणें मॅरिनेट करून दवरला आनी हो आमचो सेटअप आसा पळय. आमचो बारीकसो गॅस स्टोव आनी हो आमचो बार्बेक्यू फ्राय. सो हो आमचो मनीस तुमकां उदक सांगलो पळय कॉमेडी मनीस म्हणटा तो पळय. सांग मरे 4 उतरां तुजी. माझी 4 उतरां आसतलीच. हांव ऑलवेज आय एम एन्जॉयिंग. एन्जॉय द डे ऑफ सो आतां हे पळय एकदा हे पळय आतां ते कालवां काडपाक वयतली. आतां केन्ना जेवतली ती खबर ना. सो प्रिती ती कुदळ घेवन रेडी आसा आनी मोस्ट लिपता तुमकां. आनी सो आमचे पळय कूक तुमकां परत एकदां दाखयता. ते कितें तरी करता. सद्या ते कोळशे बीन सोंपले. आतां केन्ना कितें करतले जाण पूण ते. सो ही थोडी जाणां पळय शकता बांगडे फ्राय करता आनी आमचे रिंकू चिकन फ्राय करता. बारीकूच आहा तो घाल तो. फन मजा तुमी हांगा घेवपाक शकता. आमचो विथ मावसांनी आमची सगळी मंडळी सारकी अशी मजा करता आनी अशी सॉलीड मजा. आनी मुद्दम फाटल्यान दाखयता. आतां उदक सुकात येयला सो तरी पूण ती थंयसर आसा. ते आजुनूय खुबे काडटा हे पळय दिसता ते. आनी आतां गर्दी वाडत आसा. सो तेंचे कडेन वयता हांव कित्याक तो पर्यंत हांकां आमचे नुस्तें बिस्तें कितें फ्राय करून न्ही.
सो पळोवया. आनी एक टॅक्नीक हा, जेन्ना उदक सुकता तेन्ना कशें खुबे काडप ती, सो ती तुमकां दाखयता. उदक जेन्ना सुकता पळय तुम्ही पळोवपाक शकता उदक खूब फुडें पावलां. सो उदक सुकता तेन्ना ही टॅक्नीक आसता, म्हणजे कितें तरी घेवप आनी अशें खुबेक सोडप. जेन्ना आवाज येता तेन्ना सकयल हात घालप आनी तो खुबो काडप. तुमकां हे जेन्ना उदक सुकता पळय तेन्ना अशी काडप. दाखय खंय ती, हे पळय पळय, जस्ट लाय जस्ट लाय खुबे. तूं कितले मेळ्ळा आता 10-15 मेळ कळतो दाखय मरे, हे पळय दाखवूंक जाय. थोडे दाखय. आणि दाखव आणि दाखयता. हे खुबे काय हे कितें म्हणटा ते वतले थंय हे खुबे मरे. पावर हे पळय आता कशें काडपाचें हे पळय, ही सुरी घेवन काडप. ही सुरी आसता पळय ती अशी अशी मारप. म्हणजे खट करून आवाज येयलो जाल्यार खुबा म्हणटा. खुबो. सो तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर खंय जाता आमी खुबे शकता. हे पळय आमी काडटा पळय ते पळोवपाक शकता तुमी. अशी सोदपाचे, अशी सोदलेल्या कारणान आमकां तिसरी सुद्दां मेळटा. घ्या घ्या. सो आता आमी विश्रांती कडेन वयता. सो ताका कितले खुबे मेळटा मोठे मोठे दाखय दाखय मगो काडपाचे न्हू. वत पडटा हांगासर दोळ्यान काय जाणा. सो हे पळय नो खुबे काडले. विश्रांतीन खुबे काडले पळय नो अशे तरेन खुबे आसता. सो खूब मजा येता हांगासर. पळय हा 5 मोठे हा. कर इतलो टायम पांचूच काडले गो. ना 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 ऑलरेडी दिले हांवें. हे सुक्या वयले काडला हांवें. सो तुमकां हांवें फाटल्यान दाखयता आनी खुबशे लोक आनी आतां हेज्या फाटल्यान आनीक गर्दी जावपाच्या. सो खुबशे लोक अशे काडटा आनी तुमकां दाखयतात. आतां आमी जेवपाक वयता. गरम गरम जेवण आमचें. सो सी यू लेटर. म्हाका रावला पळय हांवें ट्रेन दिसले म्हणून काडले तेणी व्हिडिओ काडटा. सो आयज हाका चड खुबे मेळ्ळा. लेट येवन न्यू मेंबर ते आमचे. वन्स तुमकां दाखयतलो आमचो कशें खुबे काडटा तें हांवें पळय. दाखय मरे अशें उदक नासतना अशें खुबे काडप. सो आतां हांव वयतालो वयतना म्हाका एक खुबो मेळला. सकयल खुबो मेळ्ळा काय तिसरी खबर ना अशी. फर्स्ट टायम म्हाका मेळ्ळा. म्हणजे लक आहा दिसता. एक्चुअली म्हाका सोदूंक मेळना की हांव व्हिडिओ काडटा आनी म्हाका उदकान बुडोवंक मेळना. सो हांवें म्हटलें आतां सगळीं जाणां पळय जेवपाक वयता. सो कूक आहा आमच्या ती कितें करता ती पळोवया. तेंच्यान रांदला काय आमकां बेश्टे उबा टायम जालो 3. सो हेज्या उपरांत आमी जेवतली बांगडे फ्राय करून. सो आमी पळोवया आमची मनशां आतां कितें कितें करता फुडें कितें जाता तें पळोवया. सो मजा येयी. आयज संडे आनी संडे आमी असो एन्जॉय केलो. सो संडे इज खूब म्हटल्यार खूब दीस इज द बेस्ट पर्सन इन मजेशीर म्हणटा असो मनीस हो सारको. सो आतां सॉंग म्हणा तो सांताक्रूज. सो आतां आमी शिरदोना पावला बिचार. सो आतां तुमकां दाखयता पळय खुबे खुबे न्हू. हे पळय आमचे तुमकां सद्याक कितें चालू दाखयता. हे पळय बांगडे फ्राय चिकन. खूब जाणां भरला मनशां खूब टेन्शन घेवप ना आमकां आयज. मस्त बांगडे बरे मॅरिनेट केल्या. वास मस्त बरो येता. आनी भयणी चिकन म्हाका दिसता खरें पयले मस्त काडले आसा. सो मजा ही अशी दिसता पळय ती फॅमिली वांगडा सारकी खूब मजा येता. ही सगळी आमची फॅमिली आनी सगळीं जाणां मजा करता अशी. सॉलिड मजा आयली सारकी. आता उद्या पेटकूच जाय. सो तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर कसली मजा चालू आहा ती. हांगा एके वटेन नुस्तें फ्राय आनी एके वटेन डान्स चालू आहा. माझ्या गोडाचो पाव 100 जाणां जीव दिताल्या. पळोवपाक शकता हांगा विदाउट म्युझिक डान्स आमचें नुस्तें फ्राय आनी सगळें चालू आसा. सो असली मजा तुमी केन्ना लायफान घेवंक शकना. सो तुमी केन्ना घेवपाची. वाव हांगा पळोवंक शकता तुटोन पडला सारकी की एक टायम चड जाला. सो हो व्यू आसा आमचो. उदक सगळें सुकता आनी तरी ही बांगडे आनी हे फ्राय करपाक हे चालूच आसा. सो मजा ही लायफान म्हणटा ती मजा आसता. टॉप मोस्ट. Also is a gentleman. जेंटलमॅन. Anywhere you feeling the joker. जोकार. Yes. I'm jolly boy. जॉली बॉय जॉली मॅन जॉली मॅन. Enjoyment. I'm always with you. सो खुबशे आमी आज मजा केल्ली आसा. आनी मागीर म्हटल्यार पळयता तुमी उदक सुकना आनी हेज्या फाटल्यान आमी आतां कालवां काडपाक वयतले. आमचें चिकन रायस आमचो बांगडो आनी हे चिकन. तशें आमी सगळीं आतां सगळीं मजा करता. आता चिकन घेता पळय. सो हे सगळें चिकन घेता आनी कितें कितले जाणां पळय तुमी व्हड्या सारकी सगळें फूल एन्जॉय म्हटल्यार एन्जॉय. तर आमचे बांगडे फ्राय सगळें चालू आसा. सो आतां आमी वयता कालवां काडपाक. सो आमी 3 जाणांनी आमची मंडळी थंयसर रावला. सो आमी सगळ्यांक घेवन वयतली कालवां काडपाक. सो कालवां काडपाक खूब गर्दी आसा आनी खुबे काडपाक खूब गर्दी आसा.
सो आमकां मेळटा काय ना ते पळया. सो लेट्स सी एन्जॉय. आतां आमी कालवा काडपाक. सो तुमकां दाखयता कशी कालवा काडटा ती. मजा आसता पळय ती. तुमी केन्ना करपाक येवची बिचार गाडी चलोवपाक. आमचे एक्सपिरियन्स मनीस सो ते तुमकां दाखयतले कालवा कशी पडटा ती. आतां खुबे आमी एक्चुली सोदताले तेन्ना उदक चड आहलें पूण आतां उदक उदक सगळें सुकलां. सो ते कोयतेन रोडन काडचें पडटा. सो ताका लागून आज सारकें खूब पेन जाता. सो आमी विचार केलो की आतां कालवा पडलेली बरी. सो तुमकां दाखयता कालवा कशी पडटा ती. सो फायनली आतां आमी जेवली बी आनी आतां आमी येयला कालवा काडपाक. सो आमचे मनीषा तुमकां दाखयतले कशी कालवा काडटा ते. सो काडप खंय ते ती हाड डबो हाड मग गावट्या डबो हाड कालवा काडपाक तुमकां हत्यार दाखयता. दाखय हे पळय हेका म्हटल्यार हत्यार. हितून ठोकून ठोकपाची आणि काडपाची मागीर काडपाचें. सो तुमकां प्रोसेस दाखयता कसो कितें काडपाचो आनी कशी आयडेंटिफाय करपाचें तेवूय दाखयता तुमकां. सो तुमकां पळय हो कालवा काडपाचो स्पॉट. सो सगळीं जाणां आमची कालवा काडपाक आतां सद्या रेडी आसा. सो कालवा कशी काडटा ती तुमकां पळोवपाक मेळटली. म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता तुमी सगळीं सुकती आसा आनी हो तेंचो बांद खंय. पळय हे फूल हांगासर एरिया पळय ती सगळी फूल कालवा मेळटा आनी हांगा कशी कालवा काडटा ते तुमकां पळोवपाक मेळटलें. सगळीं जाणां बसला. सो तुमकां दाखयता कशी कशी काडप गो ती. पळय पळोवंक शकता तुमी. ते फ्रेश पडटा ते दाखय म्हाका. पळोवपाक शकता तुमी कालवा. कालवा पळय हांगा तुमकां अशें कितें दिसता षटकोन कशें. म्हाका वळखूंक कळना पूण ते आमचे हे सांगता की पळय गो ते दाखयता तुमकां अशें सायडील्यान ताका मारपाचें. सायडीच्यान मारलें काय भितर एबा मांस आसता. सो ते मांस असो एक चमचो नाजाल्यार चाकू घेवपाचो आनी मांस अशें काडपाचें आनी डब्यान घालपाचें. सो ही आसा कुदळ आमची. सो अशें फोडीत रावपाचें. अशे तरेन आमची सगळीं जाणां फोडटा. ही खूब जाणां आसा फोडपाक. कुदळी कमी आहा पूण मजा अशी शिकून घेवपाची. सो आयच्या दिसा खातीर खूब मजा येयली आमकां. कालवा पळोवंक शकता तुमी अशी फोडलेल्या आमच्या मावशान अशी काडप. हे हांगासरले कट जावपाक जाय. कट जावप तेन्ना ते कट तेन्ना कालवां तेच्या हातीन येता. हे कट जालें की ना तेच्या हातीन येता. हेका म्हणटा कालवां. अशी आसता कालवा. ते मागीर काडप पळय डब्यान घालपाचें. इजी वेज टू कॅच. अशी दिसता तुमकां ती फोडपाची. फोडल्या उपरांत भितर अशें मांस आसता ते काडून डब्यान घालपाचें. अशे तरेन ही कालवा मेळटा. एका चेडवाच्या फाटल्यान जालो पिसय आवय गे आवय गे. सो ही मजा म्हणटा ती आमी आयज केल्ली आसा. संडे द ब्लास्ट. आनी आमी आतां हांगा खुबे काडले आनी जेवण जेवले सगळे फ्राय केले आनी लास्ट आमी फायनली येयला कालवा काडपाक. सो तुमी पळोवपाक शकता आमी कालवा कशी काडटा ती. हांगा सगळी फूल गर्दी म्हटल्यार गर्दी आसा सगळीं जाणां. सो मजा म्हटल्यार हो संडे फूल आयज फूल एन्जॉयबल केल्लो आसा. आतां आमचे म्हणजे आमची कालवा काडून जाला. सो आतां आमी मातशी फोटोग्राफी करता. सो लेट्स सी फोटो कशे येता ते. सो सद्या सनसेट जावन गेल्लो आसा. आयज आमकां खूब मज्जा येयली. खूब एन्जॉय केले आमी. किती अशीच आमी फुडले फावट नेक्स्ट टायम परत येवपाचें ट्राय करता. नेक्स्ट टायम न्यू इयराक हांगासर येतली अशें दिसता आमकां. अशें आमकां मनाक दिसता की आमी फुडें येवपाचें. इतली मजा येयली हांगासर. इतली मजा येयली. सो आतां आमचो घरा वचपाक टायम आहा म्हटल्यार अजून ती थोडी सगळीं जाणां कालवा काडटा. सो आमी थोडी फोटो मारतली आनी मागीर सनसेट म्हणटा घरा वतली. सद्या आमी सनसेट पळोवपाक गेल्ली पूण आमी हांगा पावता म्हटल्यार सूर्य गेलो. सो आमकां ते फोटो मारूंक मेळना. सो विदाउट सनसेट आमी फोटो मारले. सो लेट्स सी एन्जॉय. हांगासर आमकां खुबे सद्या मेळ्ळा पळय. खूब पावर खुबे सारके कितें म्हणटा तें पळोवंक शकता तुमी. जबरदस्त खुबे. म्हटल्यार धांव खूब मेळना जाल्यार 4 जाणां हुमण जावपाचे असले खुबे आहा हे दाखयता. आतां आमची पार्टी जाल्ली आसा. म्हणजे आमी खुबे काडला कालवा काडला आनी आतां आमचो वयपाचो टायम आसा. सो तुमकां देव बरें करूं. आनी तुमी हांगा केन्ना येयले सुद्दां जाल्यार तुमी हांगा हळशीक करची न्हू. कित्याक आमी सगळी गार्बेज व्हेल्ली आसा. सो देव बरें करूं तुमकां व्हिडिओ पळयल्या बद्दल. थँक्यू.